बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळोखता थकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो. या सकाळच्या वेळात एक गडीभर आमचे दोळे दांपया. मगाळा बापा या सकाळच्या वेळात तुझं उसवाड हांव देखूंक आशेवन आसा. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर. बापा प्रत्येक तरान आज हांवें मागता बापा तुजी कृपा आमच्या जिवितांत वाडोवन येवं दी बापा. बापा आज आमी हातागलच्या सगळ्या कामाक आशिर्वादीत कर. बरी भलायकी आज आमकां फावो कर. मारेकार व्हायरस जाता आमकां राख. आज कोण ब्लड टेस्टाक येता, कोण रिपोर्ट हाडूंक येता, या खंयच्या टेस्टाक आज भायर सरला, जावं फुडें इंटरव्यू भायर सरला, इवन घर विकूंक चिंतला, जावं फुडें खंयचें घर घेवंक चिंतला, या जागो विकूंक चिंतला, खंयचीय आज काम हातागलचें काम तुज्या हातान आमी समर्पित बापा. जेजूच्या नांवान आमकां जण एकला आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुजे परतून मागता. आमेन. कीर्तन 120:8 ओळी 1 आणि 2. Psalm chapter 128 verse 1 and 2. जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. सूख संतोष तुका भोगूंक पावतलोय. सूख संतोष आयच्या दिसा तूं भोगूंक पावतलोय. कित्याक आज तुज्या वावराचें फळ, ह्या वावराची वस्त तुका खावंक आज मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. देवाचे उतार जावं आसा जिवे आनी क्रियात्मक. म्हणजे मोगाचे न्हू ह्या 12 मिनटाचो व्हिडिओ आयकले कितले भाव भयणी जिवितांत आज अद्भुतां घडोवन आसा. कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार सकाळी सकाळी तुमच्या कानार पडटात आनी ते उतार आयकून तुमी जिरयतात. आज तुमी तुमच्या वावराचें फळ तुमी खावंक पावतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. आज 5 अद्भुतां 5 मेरिकल हांव तुमच्या मुखार दवरता. जेजूची गूण करची सकत. जेजूची गूण करची सकत. आज जेजूची गूण करची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. अनुभव करूंक जाय. आमी जेजूच्या गूण करचे सक्तेचेरूच दुबावता थोड्या फावटी. थोड्या फावटी मागता देव आमकां दिना. एकच आमचें क्वेश्चन जावन आसा. हांव एका सुवातेर रिट्रीट दिवन आसलो. रिट्रीट दिवन हांव 4 दिसाचें रिट्रीट दिता आसतना पयल्या दिसा एक भयण म्हणा लागली, ब्रदर म्हज्या पांयच्या कडेन इतली सूज आसा की म्हज्या पांयच्या कडेन उखलूंक जायना. म्हज्या पांयच्या कडेन उखलूंक आनी तिचें सो एंड सो नांव तिणें सांगलें. आनी म्हजी शिकून जावन हांव येयलो त्या दीस तिणें परत सगळें जाय तिची लिस्ट दिली म्हाका. परत त्या दिसा राती आराधनाचेर पाद्रापान अनावन्स केलें की अल्या नांवाच्या स्त्रियेच्या पांयच्या कडेन जेजून हात लायलो तुका बरेंपण लाभयलां. आनी ही स्तुती कर मागता म्हाका कळ्ळें हिकाच म्हूण. पण तिणें अनुभव करूं ना. दुसऱ्या दिसा परतून ती म्हाका मेळ्ळी. जेजून ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हज्या पांयच्या कडेन सुजूच उणी जायना. जेजून म्हाका हात लावंकूच ना. म्हाका बरेंच जावना. दुसऱ्या दिसा असरा बाय आज कुमसाराचो दीस बरें करून कुमसार कर भिया नाका. आनी कालच्या दिसा तुका अनावन्स केला तूं समा आयक जेजून तुका आपडला. बट तिणें ती केअर करूं ना. परतून दुसऱ्या दिसा म्हणा लागली म्हाका माग ब्रदर. ओके हांव मागता तूं बरो कुमसार जा. आज जेजू तुका हात लायता भिया नाका. परतून सांजे आराधनाच्या वेळार सेम पत्रापण नांव सगळ्यांचें नांव काडटा आसतना ह्या भयणीचें परत नांव काडलें. जायतो लोक आसलो ह्या रितीन परत नांव काडलें. सो एंड सो अल्या भयणी जेजू हात लायलो. त्या पांयच्या गांठीची सूज ताणें देंवयला. हिणें रिसीव करूं ना. परतून तिसऱ्या सकाळी मेळटा म्हाका म्हणटा की ब्रदर म्हजे पांयची गांठ पळय उखलूंकूच जायना. बाये 2 दीस तुजें जेजून नांव काडलां. जेजून तुका हात लायला. कित्याक तूं स्विकार करना, एक्सेप्ट करना, रिसीव करनाय. ती म्हणटा ब्रदर म्हाका कळीच जायना कितें म्हूण. सो तिसऱ्या दिसा आराधनांत इनर हिलींग एडोरेशन आसलें. इनर हिलींग एडोरेशनच्या वेळार परतून जेजून परत तिचें नांव काडलें आनी सांगलें की त्या पाद्रापाच्या तोंडांत जावन जेजून तुज्या पांयच्या कडेन हात लायला आनी बरेंपण लाभयलां. म्हज्या मोगाचेर न्हू हांव ह्या भयणीकच पळोवन आसली. आनी कितें करता जाणा तुमी थोड्या फावटी पांयच्या कडेन हात लायता आनी पळयता जेजून हात लाय. डावट दुबाव हात लायत पळयता आनी पळयता की हालेलुया हालेलुया. परतून हात लायता आनी परतून हालेलुया हालेलुया. 3 पटी ती जिवी तशेंच जालें. 4थ्या दिसा म्हज्या मोगाचेर न्हू पवित्र माकण्याचो वेळ जावन आसा. हांवें एकच म्हणलें तूं दुबावान आसाय. कित्याक म्हणल्यार आज जेजून 3 पटी तुका आपडलें. तूं चिंत कितें म्हणल्यार तुज्या पांयची गांठीची सूज तशीच आसा म्हूण तुका भोगणा ते मोतीत आसा आनी ते सुद्दां चिंतून आसाय.
त्या खातीर आज हिलिंग पावर तूं अनुभव करूंक सकाळी रिपेंट कर आज तुझ्या दुबावा खातीर जेजू तुझ्या लागीं आज परत येतलो चवथ्या पटी कित्याक जेजू 3 पटी तुज्या लागीं येयला तुजो मोग करता आसा तो आज चवथ्या पटी कंप्लीटली तुका गुण करतलो आनी म्हज्या मोगाचेर हांवें पळयलें आराधनाच्या वेळार ह्या स्त्रीन आपल्या काळजार जर हात दवरून ती म्हणा लागली कितें म्हण खंयच्या हिलिंगा खातीर मागुना ती म्हणा लागली सौम्या म्हजो अस्कत भावार्थ आज घट कर म्हजो दुबाव कर रिपेंडन्स कर दोळांतली दुकां कळून ती मागा लागली म्हज्या मोगाचें न्हू वर्थ तें मेरिकल हांवें पळयल्लें गे कंप्लीटली ती दिमी घाली अर्दे वर दिमी घाली नासली अर्दे वर लायफान दिमी घालूंक जायनासलें तिका खंयच्याय डॉक्टराक गेल्यार तिका ती गांठीची सूज काडूंक जावना ह्या दिमी घालूंक जायतच नासलें अर्दे वराच्यान वयर तिणें दिमी घालून आराधनांत मागणी केली दैवीक सकत तिचे देवून येयली प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत तेच जाला कितलोय लोक आयचे आमकां फोन करनासात इवन कितलो लोक आज कश्ट प्रॉब्लम सांगा फोन करा प्रॉब्लम्स ना स्वामीचे दैवीक सकत रिसीव करा एक्सेप्ट करा हांव आतां पयले मेरिकल सांगता कित्याक म्हळ्यार आयचे दीस आमच्या जिवितांत मेरिकल कित्याक म्हळ्यार पयले आमचे दुबाव पयस करचे कित्याक जेजू आयला म्हाका आनी तुका बरें करूंक जेजू आयला म्हजे आनी तुजे कश्ट हळू करूंक जेजू आयला म्हजी आनी तुजी पिडा बरी करूंक जेजू आयला म्हाका आनी तुका बचाव करूंक जेजू आयला म्हाका आनी तुका पातकातां सोडोवंक हें सगळें आमी एक्सेप्ट करया रिसीव करया प्रायज द लॉर्ड हे आमी रिसीव करना आमी हिलिंग सकती स्वामीची सकती आमी अनुभव करूंक जायना प्रायज द लॉर्ड सो मातये प्रमाणे सुवात 8व्यांत 1 आनी 2 वळी म्हणटागी थंय कंटिन्यू म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 to कंटिन्यू आमकां म्हणटागी कित्याक जेजू एक कोडकाराक बरो करता जेजू एक कोडकार कोडान कुसल्या व्यक्तीक जेजू म्हणटा तुका गूण जावं कुशी आसा की जेजू कोडकार विचारता की कोडकार तो जेजू म्हाका सर पडलो आनी म्हणो सायबा म्हाका तुका मोन आसल्यार म्हाका तूं नितळ कर तुका मोन आसल्यार म्हाका तूं नितळ कर जेजू म्हणटा म्हाका मोन आसा तितलेंच म्हणलें जेजू ताणें ती हिलिंग पावर जेजूची सकत अनुभव करतले ती पदवी आनी अनुभव करतले जेजू खूण करनारच म्हण स्पश्ट समजोवंक लागलो आज कोविडान कश्ट जाल्यान हर एकल्यान दैवीक सकत जेजूची पयल्या मेरिकलान अनुभव करा प्रायज द लॉर्ड दुसरें लूक चॅप्टर 7 वर्स 1 to 10 लुका प्रमाणे सुवार्थांत 7व्यांत 1 to 10 वळी पर्यंत आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर 7व्यांत लोक जेजू शतपतीच्या साकराक बरो करता म्हज्या मोगाच्यान तुमी आयकलां ही सगळी घडिता जेजू शतपती साकर कठीण पिड्यान आसलो मरणाच्या तणीर आसल्या वेळार शतपती जेजू लागीं येता आनी म्हणटा की सायबा म्हजो साकोर कठीण पिड्यांत आसा मागीर साकराक तूं बरें कर तेन्ना जेजू घरा वचून तेज्या भायर सरलो ताका शतपती म्हणटा की तुवें म्हज्या घरांत येवचें म्हाका खुशी ना येवची योग्य हांव न्हय कित्याक म्हणल्यार तुवें येवचें म्हाका कांयच तुवें येवंक म्हज्या घरांत तुवें येवंक हांव फावो न्हय कित्याक तूं एक सोडवंदा तूं एक जीव दाता तूं देव जावन आसाय हांव एक अस्कत दुबळो मनीस आसा तूं एकच तुतार सांगला फ्रो म्हजो साकर बरो जाता आमी मिसाच्या वेळार म्हणटा खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू म्हणालो तुज्या भावार्था प्रमाणे जावं दी तक्षण ताजो शतपती साकर बरो जालो आज आमच्या भावार्थाद्वारे आमची कुटुंबां आशिर्वादीत जायचे आमच्या आवपेच्या भावार्थाद्वारे आमची भुरगीं ब्लस जायचे एनॉयड जायचे आज क्लेम कर मागा सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवचें योग्य न्हय तूं एका उतराद्वारे म्हजो भुरगो खंय आसल्यार तो एनॉयड जातलो ब्लस जातलो म्हणून मागा सो मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25, 26, 27 तर कंटिन्यू मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25 मार्का प्रमाणे सुवार्थांत 5व्यांत 25 वळी तावन आमी कंटिन्यू पळयल्या जायरेची धू आनी रक्त वस्त्राची स्त्री म्हज्या मोगाचें न्हू जायरेच्या घरांत जेजू वचून भायर सरता आसतना त्या खेटींत वर्सान वर्सां रक्ताच्या वस्त्राच्या पिड्यान कश्ट जातली स्त्री जेजूची मुस्तकी आपडल्यार आपूण बरी जाता म्हूण चिंतलें खंयच्याय डॉक्टरान तिची रक्ताची पिडा बरी करूंक जायना तिणें एकच चिंतलें की जेजूची मुस्तकी आपणे आपडली वय जाल्यार आपूण बरी जाता म्हणून आनी जेजूची मुस्तकी आपडटा ती आनी जेजू म्हणटा की म्हजी गूण जावची सकत कोणा तें वाळून गेला आनी ती बरी जाला तेन्ना ती म्हणटा म्हजें थंय म्हज्या मोगाचें न्हू आज अनुभव करा
जेजूचे दैविक गुण जावचे सकत आज तुवें हात वयर व्हरून मागलाय ती सकत तुज्याले देवन आयलास येतलीच कित्याक जेजूच्या थंय गुण जावचे सकत बरोवन आसा ती उणी जायना ती वाडोवनूच वता कितलो लोक तो अनुभव करून येता तांची चड वाडोवनूच वता कित्याक जेजू थंय दैवीक सकत वाडोवन येता चौथे लूक चॅप्टर 8 वर्स 22 लोका प्रमाणे 8-22 म्हणटा की जेन्ना शीस त्या दोणीर आसल्या वेळा सगळे कलाबला जावन कश्टान आसले जेजू त्या वादळा शांत करून तांचो भावार्थ घट करता तांचे भिरांत पयस करता आज आमच्या कुटुंबांत वादळ उठला जांफ्रो ते वादळ शांत करूंक जेजूच्यान मात्र जाता पांचवे जेजू विधवेच्या पुताक जीव करता विधवे एकलोच पूत आसलो तिजो घरकार भायर पडलो मेल्लो म्हज्या मोगाचेर एकलो पूत आसलो तोय मरण पावलो तेन्ना जेजू तेंचे रडणे दूख पळोवन म्हणटा खांदेलीक म्हणटा रावय हांगा कित्याक सिमित्रांत व्हरची गरज ना व्हडो कित्याक म्हळ्यार देवाची उतार म्हणटा की हांव किर्तन घरांत हांव मोरसो ना जियेतलो विधवेच्या पुताक उठयले आनी बसयले आज तोच जेजू तुज्या आनी म्हज्या कुटुंबांत येवंक आशेता ताचे दैवीक गुण जावचे सकत एवरी टायम एक्सेप्ट करा रिसीव करया आज तुमी हाता घालचें काम जेजू क्रिस्ताच्या नांवान फळादीक जावं दी आशिर्वादीत जावं दी बेसांवांनी भरले जावं दी रिसीव करा जेजूची दैवीक सकत आज तो जेजूक सोमी सडवंदार म्हणून जिवितान अनुभव करया आयच्या दिसा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता आज काकूत कर बापा आमच्या कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला कोणाय काम बरें काम हाता घालून भायर सरला कोणाचे घर विकूंक जागो विकूंक आसा जावं कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा बापा सकाळच्या वेळार जण एकल्याक आशिर्वाद कर बरी भलायकी तांकां लाभय बापा आज जण ते कश्ट हळू कर बापा दिसपट्टो ग्रास तांकां फावो कर तांच्या भुरग्यां वेळार आशिर्वादीत कर बापा आज कोणाचे एग्जाम बरोवंक आसा जावं खंयचेय काम हाताक घेतला ते पोंताक पावोवन दी आशिर्वादांनी बरोवन दी बापा आशिर्वादांनी बरोवन बापा जेजूच्या बहुमोलीक रक्तान आज नितळ जालो जावं दी तुजी भिरांत काळजिणी असमाधान बेजाराय अडकळ्यो बेजाराय सगळे जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान पयस करून दी प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर देव बरो दीस दिवन तुमकां जाण एकल्यांक जेजूचे गुण सकत अनुभव करा आज दुबाव नासतना सगळ्यांक व्हिडिओ पाठया जण एकले व्हिडिओ पळोवन दी जण एकले भावार्थान तीर जावं दी आमेन